page 19, A35. तुझे सोशी आयल्या दोन्या मोजो तुशी मागूंक मागूंक आमकां आयकतो तुझा somestanci doir magoy goros amci. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन Amen. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं. भयणीनो आनी भावनो, तुमकां माये मोगाचो योगकार दिता ह्या मिसान वांटो घेवच्याक. तुमची खाजगी मागणी इंतेसां आसात ती मनांत धरात आनी ह्या मिसाचें जे खेरीत इंतेसां आसात ते मनांत धरून आयज आमी बागयोंत आंकवार मारिया दुखेस्त माता हिचें फेस्त समोरमता. आमकां सगळ्यांक दूख सोंसूंक भोव कठीण लागता. दूख आयलें की ना आमचेर रोखडीच आमकां नाका अशें करून दिसता. आमी रोखडीच देवा कडेन मागता सायबाक काड हे म्हणून मागूंक जाता, पूण आमी खालती रावंक जाय. ह्या दुखांतल्यान खूब पाटी आमकां पयलें वाचप सांगतलें कशे भाशेन जेजूक देवान परिपूर्ण केलो. तो सगळें दूख सोंसून सारको पूर्ण जालो आनी जे कोण ताचेशी हे भाशेन खालतेकायेन रावता तांकां तो सर्गीचें सूख फावो करता. भयणीनो आनी भावनो, आमी ह्या वेळार जितले पाटी दूख जेजू बरोबर सोंसूंक ना आनी तें दुसऱ्यांच्या साल्वसां पासून वापरूंक ना, तर हें आमी मनांत हाडया. असलें पातूक आमी कबूल करया आनी देवाचें बोगसाणें मागया. हांव पातकी सोरपोदेतात देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उंचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बागयोंत सुद्दां सांकवार मारयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. तकल्यो बागोवन हो आशिर्वाद घेवया. सोरपुदेतात देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. Amen. मागुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुज्या पुताक खुर्सार उबारलेलो तेदना ताची आवय ताच्या कोश्टां दुखांनी वांटो घेवन खुर्सा मोडली उबी आसली. सासणाचे जाणवायेची ही तुजी मांडावळ ओळखून ह्या संवसारांत जेजूच्या कोश्टांनी मोगान वांटो घेवंक आनी स्वर्गार ताच्या पुनर्जिवणपणान भागीदारां जावंक आमचे दुखेस मायेचे विणवणेन आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. देवाचें उतरांत आमी चित दिवन आयकुया. हेब्रेवांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. आपल्या संवसारांतल्या जिबितांत जेसून व्हडल्यान बोब मारून आनी दुखां गळोवन आपणाक मरणांतलो वाठावंक जातालो ताका मागणी आनी प्रार्थना केली तेन्ना ताची भोगती पसत देवान ती आयकली आनी देवाचो पूत जावनय आपल्या कश्टां वरवीं
कालतेपण कितें तें तो शिकलो आनी बापान ताका सोपून केल्ल्या उपरांत तो आपणाक कालती आसलोल्या सोगल्यांक सोडवणेचें कारण जालो. देवाचे उतर हे. व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, माये मोगान म्हाका सोडोय सर्वेस्परा. म्हणया, माये मोगान म्हाका सोडोय सर्वेस्परा. सर्वेस्परा, हांव तुका शेरोना येता. म्हाका कधीच लॉजेक घालूं नाका. तूं प्रमाणीत देखून म्हाका निबार. म्हजे विनवणेक कान दी. बेगोबेग म्हाका सोडोवंक ये. जबाब, माये मोगान म्हाका सोडोय सर्वेस्परा. तूं म्हजें कोडप, तुजेर म्हाका थार दी. तूं म्हजो किल्लो, तुजे भितर म्हाका आसरो दी. खरेंच तूं म्हजें कोडप, खरेंच तूं म्हजो किल्लो. तुजे नांवा खातीर म्हाका चलोय, म्हाका वाट दाखय. जबाब, माये मोगान म्हाका सोडोय सर्वेस्परा. चोऱ्यां मांडलोल्या जाळांत म्हाका पडूंक दिवं नाका. तूं एकलोच म्हजो आदार. तुजे हातांत घालता म्हजो आत्मो. तुजे भायर म्हाका सोडवण ना. सर्वेस्परा, विस्वाशी देवा. जबाब, माये मोगान म्हाका सोडोय सर्वेस्परा. पूण हांव सर्वेस्परा तुजेर पातयेवन आसा. तूंच म्हजो देव. होच म्हजे काळजाचो उल्हास. तुजेच हातान आसा म्हजें जिबेत. म्हाका पिडापीड दितोल्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निबार. जबाब, माये मोगान म्हाका सोडोय सर्वेस्परा. तुजी भक्ती करतल्यांक तुवें निर्मिल्लें. तुका शेरोना येतल्यांक तुवें फावो केलें. केद्दें व्हडलें तुजें बोलेपण सर्वेस्परा सगल्या मनशाचे दोळ्या मुखार. जबाब, माये मोगान म्हाका सोडोय सर्वेस्परा. उद्गार. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय. भाग्यवंत आंकवार मारये, तूं खरेंच सुदोय बागी. तुजो जीव दिनासतना जेसूच्या खुर्सा मोली रक्तसाक्षेचो मुकुट जिखलोय तुवें सायबिणी. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जुआंवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजूच्या खुर्साशी ताची आवय, ताचे आवयची भयण क्लेओफासाची पोतीण मारिया आनी मागदालाची मारिया ह्यो उब्यो आसल्यो. आपले आवयक आनी तिचे कुशीक आसलोल्या मोगाच्या शिश्याक पळोवन जेजून आवयक म्हणलें, अस्तोरे, ओ तुजो पूत. उपरांत शिसाक म्हणलें, ही तुजी आवय. आनी त्या वेळार थावन शिसान तिका आपणाची म्हूण घेतली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकानी तुका क्रिस्ता. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमी एका भुरग्याक जेन्ना पोतकोरता तेन्ना तें आपलें म्हणून घेता, म्हजें म्हणून घेता. आनी एक आवय एका भुरग्याक आपल्या कुसव्यांत इतली जवळची ती ताका संबंद दवरून
त्या भुरग्या बरोबर वाडटा आनी ताका सांबाळटा हो एकदम जवळचो संबंद आसा. पूण एक आवय आपल्या भुरग्या बरोबर सगळें बरें आनी वायट सोंसता. हे भाशेन सायबीण मायन देवाच्या पुताक जल्म दिलो आनी ताका तिणेन ताच्या जिवितान सगळें भोगलें. पयले सुवातेर जेन्ना जेजू जल्मलो आनी ती देव तेंपलान गेली तेन्ना सिमांव हो प्रवादी आसलेलो थंयसर ताणें ह्या जाणटेल्यान तिका म्हणलें तुज्या काळजाक एक तोरसाद तोपतली. म्हणजे तिका खूब दूख ह्या भुरग्या पासत सोंसूंक पडटलें. देवाचो पूत तो, पूण ह्या देवाच्या पुताक लागून तिका खूब सोंसचें पडटलें. वय प्रत्येक आवय आपल्या भुरग्या पासत हेच भाशेन दूख सोंसता. दुसरे सुवातेर तांकां रातची उठून तेगा जाणांक भिरांत आसलेली काळोख आसलेलो अरण्यांत तांकां वचचें पडलें. 300 मायल्स तांकां वचूंक पडलें. रातची ती गेली. ती आनी एक दूख कित्याक म्हणून आपल्या गांवांत ताका थावोना ताका थंयसर वचचो पडलो. ही जाली दुसरी तोरसाद एके वतीन तिच्या काळजाक जी तोपली. मागीर देव तेंपलान गेल्या उपरांत ताका ती भेटोय गेल्ली खरी आनी तो शिकोवन थंयसर आयकतालो आनी हें करतालो. तेन्ना पोत्तून तो सांडलो आनी तेन्ना तिकाय ती दूख जाली. 3 दीस ती ताका सोदताली आनी हे भाशेन ही जावन आसा तिसरी तोरसाद कशी तिच्या काळजान. मागीर आमी कितें पळयता ताका खुरीस घेवन वेचो पडटा. कित्याक लागून कितें म्हणून वायट केलां. एक कोयदी म्हणून ताका खुर्सार म्हण हितून खुरीस दिवन ताका व्हरोंक लागले. तेन्ना तिका चवथो भालो तोपलो. मागीर 5वो जेन्ना खुर्सार ताका खेळायलो आनी तिका इतली दूख लागली. हें आयज आमी पळयलां कशे भाशेन तो खुर्सार आसतना आवयक म्हणटा हो तुजो पूत ती तुजी आवय आनी तिका एकसुरी सोडिना. मागीर ताका भालो तोपतात आनी भालो तोपल्या उपरांत तिका कितली दूख जाता आनी शेवटी ताका तिच्या हातान घालून फोंडांत पुत्तात. तेन्नाय तिका दूख लागता. कितें म्हणून हें म्हजो पूत कशे भाशेन मेलो. देवाचो पूत तो इतलो बरो आसलेलो आनी तिका इतली दूख सोंसची पडटा. मोगाक लागून तिणेन सोंसली ती. आनी प्रत्येक आवय तेच भाशेन दूख सोंसीत आसा. पूण आमी कितें करता खूब फावटी आमकां नाका तें आमकां तें जाय सारकें जाल्ली. पूण हें मात्र आमी दवरया सायबीण मायन आमचोय तेच भाशेन परामर्श केलेलो आसा. कित्याक लागून कित्याक होच जेजू आमच्या काळजान जियेता आनी आमच्या जिविताच्या चालींत आमच्या जिवितांत खूब दूख आसा. तेन्ना आमी एकसुरी ना जेजू आमचे बरोबर आसा आनी जितली आमी जेजूक आमची दूख एकवटोन जियेतल्या तेन्ना आयज आमकां सांगलां तें सगळें थावें जातलें. जेजू संवसारांत आसतना व्हडल्यान मागणें करतालो आनी दुखांनी कोणाक बापाक ह्या मरणांतलो सुटका मेळोंक जाता जाल्यार. पूण म्हजे सारकें म्हाका जाय तशें न्हय तुजे येवजणे प्रमाणे आनी तो खालती रावलो. देवाची येवजणे प्रमाणे कितें जाता तें पत्करूंक आनी ताका तेंच पत्करचें पडलें. देवान ताचें मागणें आयकलें ताका गोठाय दिली आनी तो देवाच्या येवजणे प्रमाणे खुर्सार खेळावन मेलो आनी हे परी ताका परिपूर्ण केलो. आनी जी कोण जेजूक एकवटोन आपलें जिवीत ताका समर्पितात ताचे उद्देशी आमकां सासणाचें जिवीत मेळटा. ह्या दुखांत आमी केन्ना उरचे ना. ताचे भाशेन आमी पुनर्जीवन जातल्या आनी सासणाचें जिवीत जियेतल्या. आतां आनी एक मुद्दो आमी मनांत दवरया. ती जेजूच्या खुर्साची सगळीं उबीं आसलेली.
ती बायलान म्हूण हातूंत एक संबंद आसलेलो, आवयचो म्हूण हातूंत लागशिल्लो आसलेलो, पूण बाकीच्यांचो म्हूण हातूंत फकत तें कोण कुशीक आसलेली. पूण जेन्ना जेजू शिसाक म्हणटा ती ही तुजी आवय हो तुजो पूत, तेन्ना तो कितें करता, आपल्या घरांत तो तिका स्विकारता, आपल्या काळजांत तो तिका स्विकारता. हेच भाशेन आमी सगळ्यांनी जेजूची मांयक आमची मांय केलेली आसा, तिका भायर दवरूंक ना, ती म्हजीच म्हणून घेतलेली आसा. होच संबंद जो मांय आनी पुताचो दुयेचो आसता, तेच भाशेन आमचोय संबंद जेजू आनी तिचे आवय ताचे आवयचे सोबे आसा. तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, हें व्हडलें देणें देवान आमकां दिलेलें आसा. तर भियेनाकात, गोठायन रावात आनी देव आनी सायबीण मांय आमचे पासत सदांच मागणें करतात आनी आमकां राखतात आनी सांबाळटात. तर ह्या वेळार आमी सगळीं जाणां आमचे हात अशे उंटेन दवरून दोळे बंद करून पाट स्ट्रेट दवरया. प्रत्येक सुस्कार घेता तेन्ना जेजू आमचे कुडींत मनांत ओतम्यांत भरोन येता आनी ताची मांय आमचे बरोबर आसा. जितले फाटी आमी जेजून भरोन येता, सुस्कार भायर सोडटना सगळे आमचे भितरले आहा तितलें जेजूच्या नांवान भायर काडटा, तेन्ना ती आमकां मदत करता. दुखींत तर आमी आसल्या जाल्यार भियेनाकात. आमकां कश्ट सोंसचेच पडटात, आमी तर मोगान आसत जाल्यार. जी मोगान आसतात तांकां दुखी विणे जिवंक जायना. कसली ना कसली दूख आसतात आनी आयली म्हणटोत भिवची न्हय. ती सगळी दूख जेजू सवें दवरया आनी सायबीण मांय आमचे बरोबर आसतली आमच्या आदाराक. आनी हे परी सगळीं तांचे बरोबर दवरल्या उपरांत आमी तिचेच कडेन विनंती करया आनी मागया आमचें जिवीत उदीकान उदीक खोलायन जिवोवच्याक. सगळीं जाणां आमी एक नोमान मरये म्हणया बरोबर. नोमान मरये कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे ठांय आसा, ओस्तऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरये देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आनी ह्या वेळार सायबीण मांयक आनी जेजूक एकवटोन आमी आमच्या संवसारा पासत मागया. ह्या संवसारांत तें कोरोना वायरस आयलेलें आसा, तें एक वेगळेंच वायरस. कितलें तें आमकां त्रास दिता, कोणाकूच खबर ना कशे भशेन तें सावरांक. तर आमी देवा कडेन मागया आमच्या दोतोरांक आनी जे कोण संशोधन करतात तांची मनां उजवाडावन एक बरें वखद वॅक्सीन काडच्याक. सोरपोदेदार आनी काकूळसार देवा, तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रोमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना वायरस पिडे खाल कश्टोतल्यां पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता, ती कोणवाळेन आयकून घे. ही आवचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सोरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानांक एक गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. Page 45, C 39. Jesus,
भयणीनो आनी भावनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोरपुदेदाद देवा बापाक मानता तसलीं जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानांक आनी मोहिमेक आमचे आनी आपले पवित्र सुबेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. बोव कोणाळे बापा, जेजूच्या खुर्सा मुळी उबी आसतना आंकवार मारयेक ताचे आवयक तुवें आमची दोयाळ आवयक करून दिली. हें देणें ओळखून आमचे दुखेस्त आवयचो माय मोग ह्या आयच्या बलिदानांत खेरीतपणी आमी तुका भेटयता तुज्या पुता जेजूच्या नांवेन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं, आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर्वकाली आनी सोर्वथाय आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवारी मारयेक आमी नोमान कोत्ताना एका ताळ्यान आमी तुका वाकणटाव, तुका वंदिताव, तुजी किर्ती परगोडटाव. आपल्या आंकवारपणाची व्हडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशीन देवदूत आनी सुर्गींचो सगलो दोलबार तुजी थोर मोहिमा वाकणटात. ताचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आनंदांत आमी तुजी स्तुती गायता. पोवीत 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 दोलबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान. उंचसर्गी तुका जोय जोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जोय. उंचसर्गी तुका जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगल्या पवित्रपणाची झोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपले खुशेन कोश्ट मरण सुसुंकवेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो बापा. ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोरोराचें हें रोगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगोटुया. सोम्या जेजू आमी होवडो खाता. आनी एका शीतले पियेता. तितले पावटी तूं वैभवानी आसून आमी तुजें मरण परगोटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडूंची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा,
फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवणपणाचो बरवासोदूर मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें पोटजळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारये देवाची माये सांगाती तिचे पती भाग्योन झुजे भाग्योन दोरमदूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. जेजून शिकयलेले मागणे आमी भावार्थान म्हणटा, पूण तातूंत मोगान आमी रावया. ते म्हणटना आमी न्हय ताचो पवित्र आत्मो आमचे सवें ते म्हणटा आनी सगलीं आमचीं दुयेंसां सगलें आमचें वायट कितें आहा तितलें सगलें जेजू सवें दवरया. दूख कोश्ट आसता तितलें आनी ताका एकवटोन आतां आमी म्हणया, आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर्व वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणा. सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरम दुतांक म्हणलें आनी आतां आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक घरच्यांक दिवया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. जेजूक आमी आमच्या काळजांत शेवंक आतां आशेता. तर हें मागणें म्हणून ताका आमच्या काळजांत स्विकारया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूं आसलेले परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिल्लो कोडसुरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. Page 70, D41. तुझे बाय मोशा देवा शांतीना मोशा
दोनिया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगलें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगलें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणें ताचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी, इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. आमेन. मागुया. जेजूच्या आनी आमच्या बोव मोगाळ बापा, भाग्यवंतांकवार मारयेच्या दुखींचो उगडास करून आमकां सासणाचें जिवीत जोडलां. त्या बलिदानाच्या जेवणांत आमी आतां वांटो घेतला. जेजूच्या कोश्टांक जें कितें उणें आसा ताचें माप पवित्र सभे खातीर आमच्या जिवितांत भरून काडूंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, तुमकां परबीं ह्या फेस्ताची आनी आमी सदांच भिवची न्हय जेन्ना आमचेर कसलेंय दूख कश्टलोन येता. कश्टोवपाक आमी भिवचे न्हय, कित्याक तातूंत जेजूक एकवटोन आमच्यान तें सोंसूंक जाता दुसऱ्यांच्या साल्वसां पासत. आनी हे भाशेन तर करीत आमचे मदें खूब आनंद आनी घोटाय वाडटली. खरो मोग आमी दुसऱ्यांक दाखोवंक लागतले हांव, पूण आमचो न्हय देवाचो मोग सगल्या जाणांक जाय. हें बेसांव आमचेर मागया आनी सगल्यांचेर जाणें आमचे कडेन मागण्याची विनंती केलेली आसा. सर्वेस्पर तुमचें सगळें आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सोरपोदेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान जेजू भाशेन मोग करूंक तुमकां धाडटा. देवाचे वडकार. भाग्यवंत फ्रांसीस वेरा जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जोण्यातल्यान आपणाक जाय तें भाग्यवंत फ्रांसीस कडेन मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाकाणटा. आमेन. पेज 211 T17.